नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. अमेरिकेन इराणांतल्या 3 अणुकेंद्रीय सुवातांचेर हल्लो केला. राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी हें मोठें यश आशिल्ल्याचें म्हळां. ऑपरेशन सिंधू खाला इराणांतल्यान आतांमेरेन सुमार 1117 भारतीयांक सुरक्षीत मायदेशांत हाडल्यात. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा आयज छत्तीसगडांतल्या रायपुरांत राष्ट्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान विद्यापीठ आनी केंद्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान प्रयोगशाळेच्या कॅम्पसाची बुन्याद घालतले. हवामान खात्यान आयज कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्कीम सयत साबार सुवातांनी उटंगराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. आनी भारताच्या माया राजेश्वरन हिणें जर्मनींत बायलांच्या एकोड्या ITF J200 ग्लॅडबॅक टेनिस सर्तीचो खिताब जिखलो. आतां पुराय खबरो. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलां की अमेरिकेन इराणांतल्या फोर्डो सयत 3 अणुकेंद्रीय सुवातांचेर हल्लो केला. सोशल मिडियाचेर तांणी केल्ल्या पोस्टांत सांगलां की अमेरिकेन फोर्डो, नतांज आनी इस्फहान हांगाच्या इराणी अणुकेंद्रीय सुविधांचेर यशस्वीपणान हल्लो केला आनी सगळीं विमानां आतां इराणी हवाई क्षेत्रा भायर आहात. ट्रम्प हांणी म्हळां की बॉम्बाचो पुराय पेलोड फोर्डो हांगा प्राथमीक सुवातेर मारला. संरक्षण खात्याच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी हाची पुष्टी केल्या की GBU 57A हो बंकर बस्टर बॉम्ब ह्या हल्ल्यांत वापरिल्लो. दर एका अणुकेंद्रीय लक्ष्या खातीर 2 बॉम्ब तैनात केल्ले. राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांणी सांगलां की इराणान आतां हे झूज सोंपोवपाक मान्य जावपाक जाय. ऑपरेशन सिंधू खाला इराणांतल्यान सुमार 1117 भारतीयांक सुरक्षीतपणान भायर काडल्यात. मशद सावन काल रातीं 290 भारतीयांक घेवन एक खाशेलें विमान नवी दिल्लीत पावलें अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. मशाद सावन आनीक एक विमान काल सांजे वेळार 310 भारतीयांक घेवन नवी दिल्लीत पावला. ऑपरेशन सिंधू खाला इराणांतल्यान आपल्या नागरिकांक परत येवपाक मजत केल्ल्या खातीर नेपाळ आनी श्रीलंकेन भारत सरकारचे उपकार मानल्यात. नेपाळाचो परराष्ट्र मंत्री आरजू राणा देवबा हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत विद्यार्थी परत येवपाक मजत केल्ल्यान भारताचे परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांचे तांणी उपकार मानल्यात. भारताच्या सहकार्याक लागून दोनूय देशांमदली घटमूट भागीदारी दिसून येता अशें देवबा हांणी सांगलें. हाचे आदीं ऑपरेशन सिंधू खाला इराणांतल्यान भारतीय नागरिकांवांगडा आपल्या नागरिकांक वेळार परतून येवपाक सोंपें केल्ल्या खातीर श्रीलंकेन भारत सरकाराचे उपकार मानिल्ले. भारत आनी श्रीलंका हांचे मदल्या घटमूट आनी टिकपी भागीदारीची ही एकचाराची कृती म्हत्वाची देख दिता अशें श्रीलंकेच्या परराष्ट्र मंत्रालयान सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. आनी श्रीलंकेच्या लोकांनी हाचे खातीर भारताची खूब तोखणाय केल्या. नेपाळ आनी श्रीलंका सरकाराच्या विनंती प्रमाण दोनूय देशांतल्या नागरिकांक भायर काडपाचे यत्न केल्यात अशें इराणांतल्या भारतीय दुतावासान सांगलां. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा आयच्यान 2 दिसांच्या छत्तीसगडाच्या भोंवडेर वतले. ह्या भेटी वेळार ते राजधानी रायपूर आनी नारायणपूर जिल्ल्यांतल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतले. घरमंत्री अमित शहा आयज रायपुरांतल्या राष्ट्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान विद्यापीठ आनी केंद्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान प्रयोगशाळेच्या कॅम्पसाची बुन्याद घालतले. सुमार 400 कोटी रुपया खर्च करून 40 एकर वाठारांत हे विज्ञान विद्यापीठ बांदतले. मंत्री शहा आयज नव्या रायपुरांत सुरक्षा संबंधीत प्रश्नांचेर छत्तीसगड आनी शेजारच्या राज्यांच्या पुलीस महासंचालक आनी अतिरिक्त पुलीस महासंचालक हांचे कडेन बसका घेवपाचे आसात. दुसरे बसकेंत केंद्रीय गृहमंत्री डावपेचवादी अतिरेकी विशीं सुरक्षेचो नियाळ घेतले. फाल्यां छत्तीसगड भोंवडेच्या आपल्या दुसरे दिसा केंद्रीय घरमंत्री बस्तर विभागांतल्या नारायणपूर जिल्ल्यांतल्या आबुजमात वाठाराक भेट दितले आनी थंयच्या गांवकारांकडेन संवाद सादतले. हाचे भायर मंत्री शहा नारायणपूर जिल्ल्यांतल्या इर्कभट्टी वाठारांत आशिल्ल्या सीमसुरक्षा दळाच्या शिबिराकय भेट दितले आनी जवानांकडेन संवाद सादतले. ब्राझीलांत काल रातीं दक्षिणेत सांता कॅटरिनांतल्या प्रायगांडे हांगा हॉट एअर बलून अपघातांत उणे 8 जाणांक मरण आयलां. गव्हर्नर जॉर्जिनो मेलो हांणी 21 लोक बोटींत आशिल्ल्याची खात्री केल्या. तातूंत पायलट सयत 13 जण सुरक्षीत आसात. भलायकी केंद्रा लागसार हो अपघात जाला. पायलटाच्या म्हणण्या प्रमाण उजो लागिल्ल्यान ताका बलून सकयल देंवोवचो पडलो. जमनीर लागीं पावतकच ताणें प्रवाशांक उडी मारपाची सुचोवणी दिली. ब्राझीलाचे राष्ट्राध्यक्ष लुईज इनासियो लुला दा सिल्वा हांणी हे घडणुकेचेर दुख उक्तायला.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. नवी आणि नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी काल पोन्न्या गोंयांतल्या इगर्जी आणि कॉन्व्हेंटाच्या लॉनांत 11वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयलो. ह्या संदर्भात उलयतना तांणी निरोगी कूड, मन आनी शांत संवसार वाडोवपाक योगाची भुमिका उक्तायली. योग म्हळ्यार एक आध्यात्मीक प्रवास आसा. तातूंतल्यान एकचार आनी भितरले बळगे वाडटा हाचेर मंत्री नाईक हांणी भर दिलो. तशेंच 2015 वर्सा आंतरराष्ट्रीय योग दीस सुरू जाल्ल्याचोय उगडास करून संवसारीक मळार हो दीस सुरू केल्ल्याचें श्रेय तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां दिलें. आमच्या पूर्वजांनी नवीन नवीन अशे तरेचे समाजात बरे गोष्टीचे निर्माण करपाचें काम चिंतनान हाजे द्वारे केलें आनी ते संपूर्ण जगा खातीर केलें. योगा हो एक अशी गोष्ट आसा की आमच्या देशान संपूर्ण जगाची देणगी दिल्ली आसा. ही खरोखरच सगळ्यांचे जीवन सुखी जावचें, प्रत्येक जग सुखी उरचें ह्या भावनेन हो योगा गेली 11 वर्सां पयलीं हो संपूर्ण जगान पावयला. आनी त्यावेळी जेन्ना आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जेन्ना युएन रेझोल्युशन हाडलें 177 देशांनी ताका पाठिंबो दिलो आनी आज जवळ जवळ 190 पेक्षा जास्त लोक हो आंतरराष्ट्रीय योगा दीस हो साजरो करतात. हवामान खात्यान आयज मध्य प्रदेश, कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात, उदेंत राजस्थान, दक्षिण हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम ह्या वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज झारखंड, गँगटोक, अस्तंत बंगाल, दिल्ली, केरळ आनी दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. गुजरात दर्यादेग, पुराय कोंकण दर्यादेग, सोमालिया दर्यादेग आणि लागसारच्या दर्या वाठारांनी, ओमान लागसारच्या येमेन दर्यादेग आणि लागसारच्या दर्या वाठारांनी, मध्य आणि लागसारच्या उत्तर दक्षिण अरबी दर्या आणि ईशान्य अरबी दर्याच्या जायत्या वाठारांनी नुस्तेमारांक समुद्रात वचचें न्हय असो सल्लो हवामान खात्यान दिला. तशेंच उत्तर आंध्र प्रदेश दर्यादेग, बंगालच्या मध्य, नैऋत्य आनी आग्नेय खाडीचे उत्तर भाग आणि अंदमान दर्याच्या जायत्या वाठारांनी नुस्तेमारांनी दर्यांत वचचें न्हय असो सल्लो दिला. तमिळनाडू, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश आनी रायलसीमांत उष्ण आनी दमट हवामान आसपाची शक्यताय आसा. टेनिसांत भारताच्या माया राजेश्वरान जर्मनीत जाल्ल्या बायलांच्या एकोड्या ITF J200 ग्लॅडबॅक सर्तीत जैत मेळयला. 16 वर्सां पिरायेच्या माया राजेश्वरान फायनलीत स्वित्झर्लंडाच्या नोएलिना मांटा हिका 6-8-2, 6-8-2 अशें हारयलें. तांणी युरोपीय मातयेर पयलो ITF ज्युनियर खिताब जिखला. ताचे आदीं उपांत्य फेरयेंत तिणें फ्रांसाची डाकफी पेरियाडार्क हिका 6-8-2, 6-8-1 अशें हारयल्लें. मायाचो हो 7वो ITF ज्युनियर खिताब आसा. आदल्या खिताबाक J100 आनी J300 सर्तींनी तांणी जैत मेळयल्ले. जातूंत J म्हळ्यार ज्युनियर आनी आंकडो हो सर्तीची ग्रेड दाखयता. सर्तीत चडांत चड आंकडे हे सर्तीच्या उंचेल्या पावड्याचे आनी चड क्रमवारी गुणांचे प्रतिनिधित्व करता. हेडिंग्ले लीड्स हांगा जावपी अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफी क्रिकेट मॅचीच्या पयल्या कसोटी मॅचीच्या तिसरे दिसा इंग्लंड आयज पयल्या डावांत 3/209 धांवड्या वयल्यान मुखार खेळपाक सुरवात करतलो. ताचे आदीं भारतान काल 3 विकेटी वगडावन 359 धांवड्यांचेर परतून डाव सुरू केल्लो आनी पुराय पंगड 471 धांवड्यांचेर आउट जाल्लो. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. अमेरिकेन इराणांतल्या 3 अणुकेंद्रीय स्थळांचेर हल्लो केला. राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी हे मोठे जैत आशिल्ल्याचें सांगलां.
ऑपरेशन सिंधू खाला इराणांतल्यान आतांमेरेन सुमार 1117 भारतीयांक सुरक्षीत मायदेशांत हाडल्यात. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा आयज छत्तीसगडांतल्या रायपुरांत राष्ट्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान विद्यापीठ आनी केंद्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान प्रयोगशाळेच्या कॅम्पसाची बुन्याद घालतले. हवामान खात्यान आयज कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्कीम सयत साबार सुवातांनी उटंगराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला आनी भारताच्या माया राजेश्वरन हिणें जर्मनींत बायलांच्या एकोड्या ITF J200 ग्लॅडबॅक टेनिस सर्तीचो खिताब जिखलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.